नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयान भितर झेडपीच्यो वेंचणुको जाल्यो, निकाल लागलो. भारतीय जनता पक्षाची सत्ता दोनूय जिल्हा पंचायतींनी स्थापन जाल्या, उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय. सो हो सगळो आयज उत्तर आमचे दक्षिण गोंयचे जे आसात अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, उत्तर गोंयचे अध्यक्ष, उपाध्यक्ष हे सगळे जवळ जवळ निश्चित जाल्यात. ते आपापली पदां जी आसात ते घेतले. ह्या सगळ्यां भितर आयज एका म्हत्वाच्या विशयाचेर गोंय सरकाराच्यो म्हत्वाच्यो बसका जाल्यो. मुख्यमंत्री, विरोधी पक्ष, बाकी विरोधी पक्षांक घेवन सरकार एका म्हत्वाच्या निर्णया कडेन फुडें वयतना आमकां दिश्टी पडटा आनी ताका रोखडेंच मूर्त स्वरूप हें येतलें. आनी तो विशय म्हणजे गोंयांत तिसरो जिल्लो जो आसा, थर्ड डिस्ट्रिक्ट, ह्या तिसऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती, ताका मेळपी मूर्त स्वरूप. आतां आमी जेन्ना तिसरो जिल्लो म्हणटात तेन्ना वेगवेगळे प्रश्न जे आसात ते उप्रासतात. दोन जिल्ले, लागीं 15 लाख आमच्या गोंयची लोकसंख्या, ह्या 15 लाखांच्या लोकसंख्ये भितर पयलींच दोन जिल्ले जे आसात ते आमच्या अस्तित्वात आसात, उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंय. ह्या दोनूय जिल्ल्यांचे दोन खासदारूय आसात. सो ह्या येद्या ल्हानशा गोंयान भितर, माणकुल्या गोंयान भितर तिसरो जिल्लो हो खऱ्यांनीच जाय काय कितें, हो प्रश्न पयलीं सावन चर्चेन आसा. ताचेर वेगवेगळ्या लोकांची वेगवेगळी मतां आसात, तज्ञांची वेगळी मतां आसात, राजकीय विश्लेशकांची वेगळी मतां आसात. सो मतभिन्नता आमकां ह्या विशयाचेर दिश्टी पडटा. पूण अशें आसतनाय सरकार आतां हें पावल फुडें मारतना आमकां दिश्टी पडटा आनी सरकार तिसरो जिल्लो जो आसा ताची घोशणा जे आसात ते बुधवारा चड करून जावपाची आसा. ताच्या नांवाचीय घोशणा जाल्या. आतां नांव म्हटल्या उपरांत ताचेर परतून एक फावट वाद जाला. एक दोन नांवां आयज परती म्हायतीची मेळटा. ताच्या प्रमाण चंद्रपूर म्हणून एक नांव चर्चेक आसा अशें कळटा. ताच्या उपरांत अटल जिल्ला अशें म्हणून नांव चर्चेक आसा. सो ह्या नांवाचेरूय आतां लोक उलोवपाक लागल्यात की नांव कितें आसचें, किंवा हें नांव नाका, तें नांव नाका, अशी मतमतांतरां जी आसात ती सुरू जाल्यात. विरोधी पक्षांनी आयज एक मुद्दो उपस्थित केलो की सरकार घाई गडबडीन ह्या तिसऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती करता. म्हणजे तांचो विरोध ना, मात हो तिसरो जिल्लो ताचें स्वरूप कितें आसतलें, प्रशासकी ताची हेडक्वॉर्टर, एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हेडक्वॉर्टर खंय आसतलो. पयलीं कुडचड्या म्हणटाले, आतां केप्यां अशें जें आसात तें निश्चित जालां अशें कळटा. सो हाच्या वयल्यानूय विरोधकांचो आरोप आसा की सरकार एक हाती निर्णय घेता, विरोधकांची मतां जाणून घेना, विरोधकांची जी कितें सजेशन्स आसा ती जाणून घेना आनी सगळो प्लान जो आसा तो तिसरो जिल्लो कसो आसतलो, तातूंत भितर खंयच्या म्हालांचो आस्पाव आसतलो, किंवा हाचेर क्लियरिटी सारकी दिना, अशा तरेचो विरोधकांचो आरोप आसा. आतां आमी एक पळोवपाक जाय की तिसरो जिल्लो म्हटलें जाल्यार एक नांव प्रामुख्यान येता, तें म्हणजे सर्गेस्त मंत्री रवी सीताराम नायक. ते आदले मुख्यमंत्री, माजी खासदार अशी विविध पदां तांणी भोगिल्लीं. मात अचानक तांचें निधन जालें आनी ते मंत्रीपदार आसतनाच तांणी सगळ्यांचो निरोप घेतलो. पूण तिसरो जिल्लो हाचे सातत्यान जर कोणें पाठपुरवठो केला, किंवा तिसऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती कोणाची किंवा तो विचार कोणाचो, हो जर आमी मुद्दो घेतलो जाल्यार रवी नायक हांचेंच नांव येता. म्हणजे हयातींतल्या निमण्या खिणा मेरेन सुद्दां तांणी तिसरो जिल्लो जावचो म्हणून हरेक प्रयत्न केले. एकलोच राजकारणी जो पयलीं सावन तिसरो जिल्लो जावचो म्हणून मागणी करतालो. मात ताची काँग्रेस सरकाराच्या काळानूय तशी दखल घेतली गेली ना. मात प्रमोद सावंत हांणी तो प्रपोजल जो आसा तो अभ्यासपा खातीर घेतलो. त्या प्रपोजलाचेर तिसऱ्या जिल्ल्याच्या निर्मितीचेर समिती स्थापन करून ताचो अभ्यास सुरू जालो आनी तिसरो जिल्लो करप ह्या निर्णयाचेर सरकार आयलें. रवी सीताराम नायक हांणी जेन्ना हो प्रस्ताव दिल्लो तातूंत भितर तांणी सत्तरी म्हाल, मागीर फोंडे, धारबांदोडे हे म्हाल घेवन, आनी सांखळेचो दिवचल हो एक म्हाल, म्हणजे दिवचल, सत्तरी, फोंडे आनी धारबांदोडा हे 4 तालुके घेवन ह्या जिल्ल्याची निर्मिती जावची असो तांचो प्राथमीक प्रस्ताव आशिल्लो. तशी तांणी पत्रव्यवहार केल्लो, त्या दिशेन तांणी सरकारा कडेन मागणी केल्ली. मात तिसरे जिल्ल्याची निर्मिती करप हें सरकारान निश्चित केलें. मात हे 4य तालुके आहात ते कुशीक पडले, म्हणजे सत्तरी, फोंडे, धारबांदोडे आनी दिवचल. आनी वेगळेच तालुके घेवन हो आतां तिसरो जिल्लो जो आसा तो अस्तित्वान येता. आतां सद्यान भितर काणकोण, सांगे, केपें आनी धारबांदोडा
अशा तरेचे हे 4 तालुके घेवन हो आतां सरकार जो आसा तो तिसरो जिल्लो करपाक सोदता. तातूंत भितर सगळ्यांत चड आतां विरोध जाता तो काणकोणच्यान. ते म्हणटात की काणकोणचो आस्पाव हो तिसऱ्या जिल्ह्यान तुमी करूं नाका. कारण काणकोणच्यान हेडक्वॉर्टर जर केपें गेले जाल्यार ते चड कटकटीचे जातले, अडचणीचे जातले. त्या पेक्षा काणकोणकार हे डायरेक्ट मडगांवां तांचो अप्रोच आसता, तांची थंय यो वच आसता, सो तांकां तें सोंपें पडटा. सो त्या दिशेन आमी जर पळयत जाल्यार ऑलरेडी काणकोणच्या लोकांनी आतां हाजेर विरोध जो आसा तो सुरू केल्लो आसा. मात आमी जर पळयत जाल्यार हो तिसरो जिल्लो स्वता म्हाका जे प्रश्न पडटात ते पयलींच सध्या 2 जिल्ले आमचे आसात. हेडक्वॉर्टर आमचे पणजे आसा नॉर्थ गोंयचे आनी दक्षिण गोंयचे मडगांवा भितर आसात. थंय सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आनी हांगासर इजिली लोक जे आसात ते येवंक शकतात, कलेक्टराक मेळपाक शकतात, आपली कामां जी आसा ती करपाक शकतात. आमच्या गोंयान भितर साधन सुविधा आमी जर पळयत जाल्यार प्रत्येक जाण 70 म्हणजे उत्तर गोंयचे सामके निमणे टोक आसात ते म्हणजे 70 माल किंवा पेडणे म्हाल किंवा हे 2 म्हाल प्रामुख्यान ते लोक इजिली पणजेन भितर येतात, आपली कामां करून घेवन वतात. तेवटेन आमी जर पळयत मडगांव साकून सांग्या साकून जे लोक आसात ते काणकोण साकून किंवा सांग्या साकून लोक मडगांव येतात. सो 15 लाख पॉप्युलेशनाच्या ह्या गोंयान भितर तिसरो जिल्लो हो खऱ्यांनी फिजिबल आसा काय कितें? सरकारान कितें अभ्यास करून किंवा कितें निकशांचेर ह्या तिसऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती करपाचो निर्णय घेतला काय कितें हाची स्पश्टता खंय तरी लोकां फुडें येवपाची गरज आसा. आमी हांगा अशें पळयतात की आमी जेन्ना आमचे शेजारची जी राज्य आसात जावं कर्नाटक, महाराष्ट्र थंय जर पळयत जाल्यार सादो पंच किंवा सरपंच सुद्धा त्या लोकांक मेळप म्हणजे एक व्हडली गजाल आसता. बट गोंयान भितर हांगा मुख्यमंत्री हो जो आसा तो आपल्या एका कार्यकर्त्याच्या घरा बर्थडेक वयता आनी कित्याक वयता असो किंवा मंत्री आसात ते आपल्या कार्यकर्त्यांच्या घरा इजिली ते एक्सेसिबल आसतात, एकामेकाक डेली हे सगळे लोक मेळटात. सो आमी जेन्ना पत्रकारिता करता की फाटिना दिल्ली आमचो बर्च बाय रोमियो लेन ही जी इन्सिडंट जालो तेन्ना खुबशी मिडिया जी आसा नॅशनल मिडिया ती गोंयान आयिल्ली आनी अचानक मुख्यमंत्र्यान एक पत्रकार परिशद आल्तीन जी आसा ती आपयली आनी आमी सच्चे प्रमाण ती सगळे कवर करपाक गेले म्हत्वाच्या इन्सिडंटाचेर पत्रकार परिशद म्हणून आनी थंय जे नॅशनल मिडियाचे लोक आयिल्ले ते इतले अवाक जाले अरे तुमचो मुख्यमंत्री इतलो इजिली तुमकां मेळटा काय म्हणून. सो आमी तांकां सांगलें की मुख्यमंत्री इतलो इजिली मेळटाच हांगासर आमदार मंत्री हे जर सकाळीं पणजे आसत जाल्यार सांजचे 70 आसतात कोणागेर तरी चायेक किंवा तेवटेन काणकोणा आनी कित्याक तरी आसतात किंवा सांग्यार केप्यां पेडण्यां अशे सकाळीचे पणजे आमदार मंत्री आसतात ते सांजचे तेंच्या गांवांनी मेळटात, कार्यकर्त्यांगेर वयतात, थंय गजाली मारतात येतात. सो इतले गोंय ल्हान आसल्या कारणान मंत्री, मुख्यमंत्री, खासदार हे लोकांक इतले इजिली एक्सेसिबल आसतात. सो अशें आसतना फाल्यां हो जेन्ना तिसरो जिल्लो जातलो तेन्ना एडमिनिस्ट्रेटिव्ह भार पडटलो. आतां हो सगळो पडपी भार हो खऱ्यांनीच गोंया खातीर गरजेचो आसा काय कितें किंवा ह्या तिसऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती आर्थीक दृश्ट्या ती कितली ती बाजू आसतली किंवा आर्थीक भार हो कितलो आसतलो ह्या सगळ्या गजालीचो ही सगळी म्हायती ह्या सगळ्या वयल्यान वेगवेगळे प्रश्न तयार जाल्यात आनी म्हणून आतां कांय लोक सोसायटीत भितरले आपल्या समाज आमच्या समाजा भितरले जागृत लोक, तज्ञ लोक, सुशिक्षीत लोक हे आतां ह्या सगळ्याचेर प्रश्न जे आसात ते उपस्थित करपाक लागल्यात. पूण अजून पर्यंत आमी जर पळयत जाल्यार नांव कितें आसतलें हाचेर कांय निश्चित जाल्लें ना. मुख्यमंत्र्यान सांगलां की बुधवारा जी बसका जावपाची आसा तेतून सगळे निर्णय जे आसात ते थारतले म्हणून. सो जर तिसऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती जाली जाल्यार एक नवो जिल्लो गोंयान भितर तयार जातलो. आतां हो नवो जिल्लो तयार जाल्या उपरांत जशे 2 खासदार आसात तशे ह्या जिल्ल्यान भितर नवो एक खासदार आसतलो काय कितें, तिसरो खासदार आसतलो काय कितें, म्हणजे 2 खासदारां वयरचो आंकडो जो आसा आमचो तो 3चेर वयतलो काय कितें होय हाची सगळी स्पश्टता जी आसा ती ना. ती म्हाका दिसता मुख्यमंत्री फाल्यां एक वेळ इतल्या खोलायेन हाचेर रोखडे भाश्य करतले काय खबर ना. पूण हे सगळे आस्पेक्ट आसात, हे सगळे जे आसात ते मुद्दे आसात ते ह्या तिसऱ्या जिल्ल्याच्या निर्मितीक लागून परतून एक फावट चर्चेक आयल्यात. पूण जर हो निर्णय जालो जाल्यार मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या कार्यकाळांतलो हो एक म्हत्वाचो असो प्रशासकी निर्णय, एक म्हत्वाचो आनी व्हडलो निर्णय असो तो थारतलो. परतून एक फावट वतना आमी आनी एका मुद्द्याचो वतना एक चर्चा करूया ती म्हणजे नांवाची. नांव कितें आसचें तिसऱ्या जिल्ल्याची जर तो जालोच जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी म्हाजें एक ओपिनियन किंवा म्हाजें मत जर आमी जर पळयत जाल्यार तिसऱ्या जिल्ल्याची निर्मिती खातीर सर्गेस्त लोकनेते बहुजन समाजाचे सर्वोच्च फुडारी रवी सीताराम नाईक हे सदांच आग्रही आशिल्ले.
सुरवाती पासून हो ताणी आग्रो धरलो. तिसऱ्या जिल्ह्यात जे निर्मितीचे सपन ताणी पळयलें ते खातीर ते कागदोपत्री व्यवहार ताणी सरकारा कडेन केल्ले. मात आतां हे तिसऱ्या जिल्ह्याची जेन्ना निर्मिती जाता, निर्मणी जाता, तेन्ना रवी सीताराम नायक हे आमचे भितर नात. ते सद्या हयात नात. तांचे दुखेस्त निधन जाल्लें आसा. पूण जेन्ना नांव दवरतले तेन्ना खंय तरी रवी नायक हांच्या नांवाचो खंय तरी थंय विचार जावचो किंवा विचार जातलो काय कितें किंवा तशी मागणी जातली काय कितें हें पळोवचें पडटलें. पूण आमी एक गजाल लक्षांत धरपाक जाय, तिसऱ्या जिल्ह्याचें स्वप्न हे रवी नायक हांणी पळयल्लें. त्या खातीर ते एकमेव फुडारी आशिल्ले जाणी हो सगळो विशय ताचो पाठपुरवठो करताले. म्हणूनच घडये अशें म्हणटात की जो देखे रवी वो न देखे कवी अशीच म्हण आनी ही ओपारी आयज याद येता. आनी फाल्यां जर तिसरो जिल्लो जालो जाल्यार रवी सीताराम नायक दुर्दैवान आमचे मदीं ना हयात, मात तांचें स्वप्न जें आसा, तांचें सपन जें आसा ताका खंय तरी मूर्त स्वरूप येतना आमकां दिश्टी पडटलें. आमी हांगाच थांबतात. तुमी पळयता रावात दी वॉयस फॉर गोय. The Voice for Coin.